संकेतभाई आरसेकर जे आमचे फाटले कितलीशीच वर्सां जाली समाजसेवा करता आसतना ते आमचे खेळा शिक्षणीक क्षेत्रान म्हूण खेळा मळार म्हूण हे सगळे फिल्डांचेर आपले कार्य करीत आसा फाटली कितलीशीं वर्सां. आनी आज तेणें आमचे सिनियर सिटीजन्स डे आशिल्लो पळय तेजें औचित्य साधून सिनियर सिटीजना खातीर एक वळखातन म्हणून तेणें ही एक सर्त आयोजीत केल्ली आसा. खरोच बरो असो उपक्रम आसा. आनी हांगा जर हे पार्टिसिपंट्स पळय जो प्रतिसाद जो मेळ्ळो आसा तो पळयत जाल्यार सामकें खूब बरें दिसता. आनी खास आकर्शण म्हणजे अशें आसा की आमचे कुळे गांवचे आमचे एक बुजुर्ग हांगा येयल्ले आसा सिनियर सिटीजन म्हणजे तेका सकुदादा म्हणून आमी तेका वळखता. तेका 100 वर्सां जाल्या. खास आकर्शण म्हणजे तेका 100 वर्सां जाल्ली आसा आनी तेजी फिटनेस इतली बरें आसा तो आजून काम करतना आमी तेका पळयता. आमच्या गांवांत सुद्दां तो आपल्या घरा कडेन कितें ना कितें करीत आसता. तेजे खातीर हांव संकेतभाईचें चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच संकेतभाई ह्यो सगल्यो गोश्टी करता आसतना येणाऱ्या काळाक आमच्या सावड्डे मतदारसंघाक रिप्रेझेंट करपा खातीर तेका सगळ्या मतदारसंघाच्या तरुणांनी जावं बुजुर्गांनी सगळ्यांनी सहकार्य करपाची गरज आसा. आनी हांव देवा लागीं मागतां की फुडले येणारो जो काळ आसा त्या काळा भितर आमचे संकेतभाईक बऱ्या आशिर्वाद मेळचो की ह्या मतदारसंघाचो उदरगत करपा खातीर आनी हे मतदारसंघ एक बऱ्या लेवलाचेर व्हरून दवरपा खातीर तेका तेजे हात बळकट करचे इतलेंच मागता. पुढं खूप झाड येयल्या लोक खूप बरें दिसता. कशी हे सायडीक कशी जाल्ली केला जावपा जाय असले. तुमचें नांव कितें? भाऊ तुम्ही आयज हे हाका पार्टिसिपेट जावपा आयल्या हे शर्यतीक. तुमची नांव कितें? हा कितली वर्सां तुमकां? तुका वर्सां कितली? आयज संकेत आरसेकरान जे चलपाची शर्यत दवरल्या हांगा सिनियर सिटींग ती बरी पडटा. कितें सिनियर सिटींग अशी कोण दवरिना. कितें ती बरी पडटा चलपाक आमकां आनी कितें दवरपा जाय कोणी तरी. कळ्ळें तुमकां उमेद आसा? आमकां उमेद आसा. तुम्ही खंयच्यान येयल्या? आमी कुळेच्यान येयल्या. कुळेच्यान येयल्या. कितल्यांक सुमार भायर सरले सकाळी येवपाक? आतां टायम जालो रे. आमी 7:30 पयलीं उठ्ठा आमी 5:30 उठ्ठा आनी आमी वयता बी चलो हें आतां आमकां हांगा येवया. बरें कित्याक लागून तुमकां संकेत आरसेकर पार्टीका समाजसेवी सावड्डेचो तेणे हांगा एक रन दवरली म्हणून सिनियर सिटीजनाक. हांव सिनियर सिटीजन म्हाका 70 क्रॉस जाले. मातशें पार्टिसिपेट जावया भितर. तुम्ही केन्ना वखदां चलता डेली बीन? हय डेली म्हागेले एक 2-3 किलोमीटर चलप आसता. आतां आमी पळयता युवा जे आसा ते टुर्नामेंट दवरता फुटबॉल आसता क्रिकेट आसता. मातशें वखदां दवरप हे काळाची गरज आसता कितें? आतांच्या समाजान सामकें गरजेचें कित्याक लोकांची चलप कमी जाला. ह्या निमतान लोकांक चलपाचें पयलीं लोक आपसूकच चलताले. आतां लोकांचे गाडये घोडे जाले आनी प्रत्येक गोश्टी स्कुटर मारली हें मारली तें मारली. आतां म्हाका हांव फॉर एग्जाम्पल भरपूर चलपी हांव हे एटलिस्ट 22 किलोमीटर चल्लो हांव म्हाजें भुरगेंपण. चलप हें गरजेचें. हांव आतां स्वता डेली म्हणजे म्हागेलें वॉकिंग आसता. चलप हें इम्पॉर्टंट हेची लोकांक जाणीव करून दिवपाक जाय. संकेत आरसेकरान हे आयोजन केला. खुबशे सिनियर सिटीजन दिसता. अशी गोष्ट सावड्डे मतदारसंघात पयलींशी गांवची कशें दिसता तुमकां हे वातावरण? वातावरण बरें आसा. आमकां रात्री कडेन कोण तरी फोन केल्लो सकाळी वचून प्रोग्राम आसा वचता म्हणून येवचें म्हणून. मागीर तो सकाळी हाडून गेल्लो आमकां. सकाळी आमी चालून भायर सरले. तुमकां अशी आयोजनां कशें दिसता? बरें दिसता. अशें जावपा जाय. अशें जावपाक जाय न्हू असो कितें तरी प्रोग्राम जावपाक जाय. सिनियर सिटीचो जावपा जाय. सिनियर सिटीजन अशी. तुमचें नांव कितें? महादेव माटणेकर तुमकां खंयच्यान येयलें? कुळेच्यान. कशें दिसता हेतून पार्टिसिपेट जावन? आयज हे जे सर्त हे दवरला कॉम्पिटिशन तितून पार्टिसिपेट जावपाक कशें दिसता तुमकां? बरें दिसता. अशें पयलीं जाल्लें केला? अशें आतां तुमी सगळे चडशे लोक भुरगे सिनियर सिटीजन आसा. कसो तरेन उत्साह आसा?
एकदम आनंदित आसा. आनंदीत आसा. खुशी आसा. तुमकां एज कितली? 66. 66. आयज जो संकेत आर्सेकरान इनिशिएटीव घेतला सिनियर सिटीजना खातीर, तुमी एक एक्सपंच आसा कुळी पंचायतीचे, तुमी बी पार्टिसिपेट जाले मोठ्या प्रमाणान लोकांची जी सिनियर सिटीजनाची गर्दी दिसता हेतून पार्टिसिपेट जावपाक. तुमचो आज हो इनिशिएटीव पळोवन तुमचो विचार कितें आसा? आमचो विचार म्हळ्यार पयली सुवातेर हांव संकेत बाब आर्सेकर हाचें अभिनंदन करता, कारण ताणें आमी टुर्नामेंट खुबशे करता भुरग्यां खातीर, पूण जाणट्यां खातीर ताणें जी पळय इनिशिएट घेतला तो खरोच मोठो मोलादीक आसा. कित्याक आमच्या जाणट्यांक अशें दिसता की आमी आतां इतलें आयुश्यभर ह्या भुरग्यां खातीर केलें, आतां तांकां रिटायरमेंटाचें जें फुडलें आयुश्य आसा ताचे खातीर तांचें आयुश्य बरें जावचें आनी तांकां अशें दिसचें आमी केलें जालें ना, हाणें संकेतान इनिशिएटीव घेवन आमचे खातीर फुडेंय ते करतले अशें तांकां आशा उरली. त्या खातीर तांची आशा वाडोवपा खातीर म्हाका खरेंच परत एकदां संकेताचें अभिनंदन करता. आनी म्हाका हें इतलें बरें दिसलें हो कॉन्सेप्ट जो आसा सिनियर सिटीजना खातीर तो खरेंच तोखणाय करपा सारको, कारण आमी खुबशे पळयता आयुश्यभर तांचे सगळें कामां ते आमचे खातीर ते झटलेले आसा. आनी हांव तांची उर्बा वाडोवपा खातीर हांव कुळेच्यान हांगा पसून आयिल्लो आसा. संकेत बाब, आज तुमी एक इनिशिएटीव घेतल्यार खूबशी लोकांची गर्दी दिसता. भुरगे बी पळोवपाक येयल्यार सिनियर सिटीजन पार्टिसिपेट करपाक हांगा पळोवपाक एक 100 वर्साचो जो सिनियर सिटीजन आसा तो एक्टीव आसा आनी खंय तरी ह्या सर्ती भाग घेवपाक आयला. तुमची बी हेजेर कितें म्हणलें आसा? थंयच्यानूच आमकां एक मोटिवेशन मेळटा. तेंच्यांनी इतलीं वर्सां काम करून कश्ट करून आयज तेजी हेल्थ अशी आहा की 100 वर्सांचेर तो चलपाक आयज रेडी आसा. तेजे कडल्यान मोटिवेशन घेवन आतां प्रायम मिनिस्टरान कशें सांगलां ओबेसिटी हो सामको व्हडलो विशय की पयलीं लोक बरे चडपातळ आसताले, आतां 30-35 वर्सांचेर मोठे जाता आनी कंट्रोल उरना. तांचे कडल्यान पळोवन आमकां मोटिवेशन मेळटा. म्हाकाय बरें दिसता इतली उमेदीर सगळे आतां 6:30 सगळ्यांक रिपोर्टींग टायम आशिल्लो, सकाळ फुडें इतले एजीचो मनीस जावन सुद्दां तो सकाळ फुडें पावलो. तेजे कडल्यान एनकरेजमेंट म्हणून खूब जाणांक अशें एनकरेजमेंट मेळटलें आनी फिटनेसा खातीर सगळे भितर सरतले.